नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत। इश्टांनो, देशभरात ईडीच्या रेडीच्यो बातम्यो आमकां सगळ्यांना आयकूंक मेळटा। ईडी जेन्ना रेड मारता, हालींच्या तेंपार खुबशे तांचेर आरोप जाता की त्यो ज्यो रेडी आसा त्यो राजकीय प्रेरीत आसा। कोणाच्या तरी इशाऱ्या वयल्यान त्यो रेडी जाता आनी खास करून विरोधकांक टार्गेट करपाचो तातूंत यत्न जाता असो एकूण आरोप आसता। हालींच एक हैदराबादाक रेड जाली ईडीची आनी तातूंतली आश्चर्याची गजाल म्हणल्यार ते रेडी उपरांत ईडीचे अधिकारी गोंयांत पावले आनी एक मंत्र्याची माजी पीए त्या सगळ्या रडाराचेर तांचे आयली। हो एकूण प्रकार कितें असो जेन्ना हाजी चवकशी सुरू जाली तेन्ना अशें कळून आयलें की ही जी मंत्र्याची आदली पीए आशिल्ली तिचे आनी कोम्युनिटीच्या कांय अधिकाऱ्यां कडेन एक साटेलोटे आशिल्ले आनी त्या कोम्युनिटीच्या अधिकाऱ्यांक म्हणजे जे पदाधिकारी कोण आशिल्ले तांकां धरून सादारण अणजुणे कोम्युनिटीची 2 लाख स्क्वेअर मीटर जागा ही तिचे म्युटेशन जालें आनी ती परस्पर फोर्ज डॉक्युमेंट करून ती विकली असो तो एकूण आरोप। आनी हो वेव्हार जो आसा तो पूर्ण इलिगल आसा अशें धरून पुलिसांनी FIR दाखल केलो। आतां हो जेन्ना FIR दाखल जालो तेन्ना ईडी पिक्चरान आयली, कारण मनी लॉन्ड्रिंगाचो विशय आशिल्लो मोठ्या प्रमाणात। सो ईडीन जेन्ना थंय रेड मारली तेन्ना ईडीचें अशें लक्षांत आयलें की 2 लाख जी जमनीचो एकूण एक आवाको सांगता ताच्या परस एक्चुअल जी म्युटेशन जाल्ली जमीन आसा किंवा परस्पर फॉर्ज डॉक्युमेंट करून जी जागा विकल्या ती लागी 3.5 लाख स्क्वेअर मीटर जागा आसा आनी एकूण वेव्हार ह्या सगळ्या हातून सादारण 1200 कोटीचो जाला अशें तांचें म्हणणें आसा। हैदराबादच्या रेडी उपरांत जेन्ना थंय रेड मारता तेन्ना लक्षांत आयलें की कोणें तरी गोंयच्या मनशान हो सगळो वेव्हार जे मध्यस्थ म्हणून काम केला। तो मनीस कोण जेन्ना तांकां ह्या पीएचो लिंक लागलो आनी ते गोंयांत आयले, गोंयांतूय तांणी रेडी परत मारल्यो। म्हणजे ह्या एकूण वेव्हाराच्या संदर्भात 12-13 रेडी जाल्यो खूब कडेन असो एक सादारण अंदाज आसा। आनी त्या पीएची चवकशी आतां ईडीन सुरू केल्या। आतां ही पीए कोण हे येवपी काळांत स्पश्ट जातलें, पूण अशें सांगता की एका राष्ट्रीय वृत्तपत्रान अशी बातमी हाडल्या की जेन्ना मिटींग चलताली मंत्रिमंडळाची तेन्ना एक मंत्री कोण तरी उठून गेलो। आतां तो मंत्री कोण कितें तें कांय कळना आनी तो खूब असो घामाघूम जालो अशें कितें कितें सांगता। पण एक्चुअल समजा जर तशें कितें जर आसा जाल्यार हो प्रकार खूब गंभीर आसा, कारण कोम्युनिटीची जागा इतले मोठ्या प्रमाणात फॉर्ज डॉक्युमेंट वापरून जर परस्पर तिची विक्री जाता जाल्यार आनी ती इतली मोठ्या प्रमाणात जागा 3.5 लाख स्क्वेअर मीटर हें प्रकरण हें घबाड खूब प्रचंड मोठें। ह्या प्रकरणात आतां कोण कोण आसा, कोणाचो तातूंत सहभाग आशिल्लो, कारण मोठो सहभाग आसले शिवाय इतले मोठ्या प्रमाणात जमनी विकप कोणाकच शक्य जायना। हांगा सादारण एक 500 स्क्वेअर मीटर जागा जेन्ना म्युटेशन जाता जागेचें तेन्ना त्या मनशाक ना म्हणल्यार 1 वर्स तरी त्या फाटल्यान घालोवचें पडटा आनी तातूंत जो मनस्ताप आसता तो प्रत्येकान जाणें आपले प्लॉट किंवा आपली जमीन जी म्युटेशन केला तांकां ताचो बऱ्यापैकी अनुभव आसा। पूण इतले मोठ्या प्रमाणात तेय बी अशा पद्दतीचे फॉर्ज डॉक्युमेंट वापरून हो वेव्हार कसो जावपाक शकता आनी तो कोणाच्याच मदती शिवाय हें कोणाक पटपा सारकेंच ना। ईडी कांय वेळार रेडी मारता, आतां तातूंत अजुनूय पॉलिटिक्स पावलां काय पॉलिटिक्सा कडेक दवरून ह्यो रेडी चालू आसा हें कळपाक मार्ग ना। कदाचित येवपी जे दीस आसा तातूंत नांव जाहीर जातलें, तातूंत काही एरेस्ट जावपाच्यो काही शक्यता आसा। आतां ती कोणाक जातली, कशी जातली हेंय येवपी दिसांनी सगळ्यांक कळटलें। तुर्ताक हें प्रकरण आतां येवपी काळांत गाजतलें अशें एकूण दिसता, जर तें फुडें गेलें जाल्यार। आनी जर तें थांबलें जाल्यार मात तें प्रकरण गेलें असो ताचो अर्थ जातलो। पूण म्हाका दिसना आतां तें थांबप शक्य आसा म्हणून। पूण एक गजाल खरी, ती ईडीची रेड जाचेर मारल्या ते लोक कोण, ज्यो तांणी
ईडीन गाडयो जप्त केल्या 6-7 गाडयो, सगळ्यो मोठ्यो मोठ्यो गाडयो, लँड क्रुझर, BMW आणि बाकीच्यो सगळ्यो. त्यो कोणाच्यो, तो मंत्री कोण, ती PA कोण, ह्या विशीं लोकांक मोठी उत्सुकता आसा. आणि लोक आता एकामेकाक विचारपा लागले हें प्रकरण कितें, हे लोक कोण. हो विशय सध्या प्राथमीक अवस्थेन आसा. आमी एक ल्हानसो व्हिडिओ करपाचो यत्न केला. जेन्ना अदीक म्हायती मेळटली, जेन्ना प्रकरण आनी स्पश्ट जातलें, तेन्ना आमी हाचेर सविस्तर व्हिडिओ करून तुमच्या मुखार हाडटले. देव बरें करूं.